तर आम्ही मुखार सरता फुलाकरी सुगंध आसता सगळ्यांकडे मागता सगळ्यांनी मोठ्या उमेदी उत्साहात ताळयो मारून तरी आमच्या ह्या श्रावणधारा कार्यक्रमात जी दिवली पेटयता आसतना ती आम्ही ओपता तेन्ना सगळ्यांक परत एकदा रिक्वेस्ट करता की ताळयांनी सगळ्यांची उर्बा वाडोवची. ह्या पवित्र श्रावण मासाच्या निमित्तान आम्ही सगळी मोग श्रद्धा सेवा आणि ज्योत मनात पेटयता. तशीच ही दिवली आयज आम्ही ह्या सुवाळ्याक श्रावणधारा सुवाळ्याक आम्ही आयज हांगा पेटयता. पावसाच्यो सरी जशी धर्तरेक पासयेसार करता तशेंच श्रावणांतली भक्ती मनाक निर्मळ पुढे महिला मोर्चा मेंबर दीपाली केरकर जनरल सेक्रेटरी मुरगांव, सीमा मोरजकर ही डिस्ट्रिक्ट मेंबर आसा आणि सुनीता फडती डिस्ट्रिक्ट मेंबर. मोर्चाचा विजय असो. बोलो बोलो भारत माता की जय. भारत माता की जय. वंदे मातरम. वंदे मातरम. भारतीय जनता पार्टीचा विजय असो. मोर्चा मुरगांवच्या तर्फे आयज आमी हो श्रावणधारा कार्यक्रम आयोजीत केल्लो आसा. आमी जाले 5 वर्सां जाली आमी सतत ह्यो प्रोग्राम करता आनी आमचे फाटल्यान मार्गदर्शक म्हणटा आमचे आमदार श्री संकल्प बामणकर यांचे आसता. सदीत आमी बायलां खातीर खूब म्हणटा ते वर्सभरान खुबशे प्रोग्राम आयोजीत करतात आनी आमी अशें केन्नाच जावना की इलेक्शन आसा इलेक्शन ना हे केन्ना आमी चिंतिना. आमी 2009 जे प्रोग्राम चालू केल्लेले ते एवरी इयर आमी प्रोग्राम करता. हे तशें जावं ते हळदी कुकूम जावं महिला दिन जावं आतां श्रावणधारा जाले आमी 5 वर्सां कंटिन्यूस केल्लेले आसा आनी खुबशे बायलांची हे आसले रिक्वेस्ट आसले की आमकां स्पोर्ट्स डे जाय म्हणून. सो महिला दिनाच्या आदले दीस आमी स्पोर्ट्स डे बीन घेतात. अशें ह्या श्रावणधाराच्या निमतान आमी सगळ्या मुरगांवच्या बायलांक आपयतात, मान सन्मान दितात, तांकां हिरवी कांकणां घालून कपलाक लावन आनी ही हिरवी कांकणां जाणा की सौभाग्याचे देणे आसा. सो आमी सगळ्या जाणांक हांकां मान सन्मान दिवपाक हांगा आपयता मुरगांवच्या सगळ्या नारी. आनी तुमी जाणा सगळ्यान व्हडली शक्ती म्हणटा ती महिला शक्ती आसा आनी आयज ती आपली घर सांबाळटा तशी समाज तशी आमचो देश घडोवपाक सुद्दां महिलांचो खूब व्हडलो वांटो आसा. आनी आमकां खबर आसा की जी महिला सदीत म्हणटा की आमचो आमदार की जितली मुरगांवाची महिला आसा ती सगळी आमची फॅमिली म्हणून. सो तेंच्या खातीर चिंतपाचें हे फर्स्ट प्रायोरिटी आसता आमदाराचे सदीत. आनी सगळ्यांक हांव श्रावणधाराची खूब खूब शुभेच्छा दिता. आनी आयज मुद्दम म्हणून आमच्या ह्या प्रोग्रामा खातीर अनिता कोळेकर आमची साऊथ गोवाची डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट तशीच आमची ZP पूनम सावंत, अनिता रायकर, रिमा सोनुलेकर ही सगळीं जाणां आमच्या ह्या प्रोग्रामांक येवन शोभा वाडयलेली आसा. आनी खुबशे आमचे कल्चरल प्रोग्राम सुद्दां जातले. डान्स परफॉर्मन्स आसतलो, तशेंच स्पोर्ट प्रायजीस आसतले, फ्रेंड्स डे परफॉर्मन्स आसतली. सगळ्यांनी लोकां कडेन मागता सगळ्यांनी आसपास घेवन हांगा घेवन सगळे जाणां मागीर वयपाचें. जनता महिला मोर्चा मुरगांव मतदारसंघ आयोजीत केल्ल्या ह्याच्या श्रावणधारा प्रोग्रामाक फर्स्ट म्हटल्यार संकल्पबाई आमोणकर तशेंच श्रद्धा दिदीचें खूब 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 अभिनंदन करपाक जाय. कित्याक हांव खुबशे तेंच्या प्रोग्रामाक येता आनी एवरी प्रोग्राम म्हटल्यार एवरी वर्सा जो जाता तो एवरी टायम डिफरंट आसता. म्हटल्यार म्हणटा की ह्या वर्सा समज ह्या लेवलार केलो तर तो लेवल कसो वाडोवप जाल्यार तो ह्या मतदारसंघान पळोवपाचो. आनी मोस्ट इम्पॉर्टंट समज ह्या मतदारसंघान आसा जाल्यार नारीचो जो सपोर्ट आसा जो शक्ती आसा ती केन्नाच कमी जाल्लेली आमी पळोवंक ना. जो तेंचो आदार आसा जी सपोर्टर्स आसा ती दिसान दीस वाडत आसा.
हांव इतलेंच मागता की येता त्या काळान तांकां खूब प्रगती मेळची आनी प्रोग्राम करपा खातीर शक्ती मेळची आनी सगळ्यांक बेस्ट विशीस दिता आनी येता ते सण जितले आसा तेंचे शुभेच्छा दिता. देव बरें करूं. महिला मोर्चा मुरगांव मतदारसंघात आज हो सुंदरसो श्रावणधाराचो आयोजन आमचे श्रद्धा भाभी आनी संकल्पभाई आमोणकरान हाणें आयोजीत केल्लो आसा. हांवें पळयलां मुरगांव मतदारसंघाचे महिला प्रभारी म्हूण काम करता आसतना जे पार्टीचे तांकां काम दिलें वता सदांच मुरगांव मतदारसंघाच्यो महिला पयल्यो आसतात. तांचे श्रद्धा भाभीचें एक टीम वर्क आसा आनी टीम वर्क काम करता आसतना ती शेवटच्या महिला पर्यंत वचून हें काम करतात आनी ताका लागून आज महिला वर्ग तांकां इतलो आकर्शीत जाल्लो आसा. सगळ्या वाटेच्यान ती महिला प्रत्येक गोश्ट भारतीय जनता पार्टीची आसूं सामान्य ज्यो येवजण्यो आसूं ती सगळ्या महिला पर्यंत पावयता येयली आसा. तांचें हें काम पळयत जाल्यार सगळ्यांनी ऑलरेडी ठरयिल्लें आसा. फुडली जैत ही संकल्पभाईचीच आसा आनी हांव तांकां खूब खूब शुभेच्छा दिता येणाऱ्या काळाक आनी तांकां काम करपाक आनी महिला शक्तीन अशेंच बळगें दिवचें. महिला शक्ती तांच्या बरोबर ही आसात आनी तांकां ह्या श्रावण महोत्सवाच्यो खूब खूब शुभेच्छा. मुरगांव मतदारसंघ आयोजित श्रावणधारा सगळ्यांत पयलीं म्हणजे श्रावणाच्यो परबी आनी हांव खरेंच श्रद्धाताई आमोणकर आणि संकल्पजी आमोणकर हांचे दोगांचें अभिनंदन करता. कारण आमची भारतीय जनता पार्टीची एक सातत्यान सदांच हें आसता की इलेक्शन आयलें की काम न्ही, आमी सातत्यान सदांच प्रत्येकाच्या कार्यक्रमात प्रत्येकाच्या घरान प्रत्येक कार्यान पावत आसता. श्रावण मास हो म्हटल्यार एक श्रावणाची हलकीशी धार येता आणि त्या धारेंतल्यान मनातली मरगळ भायर सरता आणि ह्या मरगळीतनं एक महिला मदीं एक चैतन्य आसता. आमी शास्त्रीय दृश्ट्या पळयलें जाल्यार पंचपक्वान्नां जी आमी खातात तिवूय बीन ह्या श्रावणांत जसो ऋतू बदलता त्या ऋतूनुसारूच आसता आमचे. आणि तोच हो महिलान म्हणजे जातून आतां आमचे मोदीजी म्हणटात की आमी एक घरगुती जेवण करप, घरगुती साज साजप आणि ह्या हातूंतल्यान नारी शक्तीक संघटीत करप. हें संघटन हें आमची श्रद्धाताई आणि संकल्प बाब करत आसता. ह्या निमित्यान प्रत्येकाच्या घरान पावप, तांच्यो अडचणी सोदून काडप, तांकां सातत्यान मदत करप. हें श्रावणधारा हो एक निमित्त आसता पण सातत्यान संपर्क संघटन हो ताचो मुख्य उद्देश आसता. आणि ह्या सुंदर सोहळ्याक तांचे कल्चरल एक्टिविटीज असतात. महिला मदल्या एक ज्यो कलागुणांक वाव दितात हांगासर त्यो हांगासर सगळे प्रेजेंट करतात आणि हें संघटन कायम फुडें उरतलें आणि तांकां दोगांकूय हांव मनपूर्वक शुभेच्छा दिता. आणि हांगच्यो महिला मोर्चा ज्यो आसात सगळ्यो समस्या आमच्यो कार्यकर्त्यो ज्यो सातत्यान तांच्या फाटल्यान रावता ह्यो फक्त ह्या कार्यक्रमा पुरत्यो न्ही. गेली 4.5 वर्सां हे सतत डे टू डे तांचे कार्यक्रम आसता, तांचो संपर्क आसता. तांचे माननीय मुख्यमंत्री आमचे जे आसा प्रमोदजी सावंत हांचे कडल्यान प्रत्येक कार्यक्रम हाडून ह्या मतदारसंघात दिवप, ह्या मतदारसंघाचो विकास करप हे सातत्यान चालू आसा. त्याच बरोबर आमचे माननीय पंतप्रधान मोदीजी हांच्या बरोबर हांणी सतत म्हटलां की नारी शक्ती ही सक्षम जाता तेन्ना परिवार सक्षम जाता. परिवार सक्षम जायत जाल्यार आपलो वाठार सक्षम जाता आणि आपलो वाठार सक्षम जायत जाल्यार आपले राज्य सक्षम जाता. आणि आज की नारी ही सक्षम आसा आणि अश्योच ह्यो सक्षम नारी ह्या आमोणकर दाम्पत्याच्या फाटीक उबी आसा आणि म्हाका दिसता फुडलो जैत हो तांचोच आसा. देव बरें करूं.